नमस्कार. आम्ही आयज जमल्या 70चे आमचे सगळे कार्यकर्ते देशाबरोबर आम्ही साहेबजादे फतेह सिंग आणि जोरावर सिंगे गुरु गोविंद सिंगचे 2 भुरगे आणि हे शहीद जाल्ले आणि यांचे बद्दल इतिहास खूप आहा. त्यांनी कितें कितें केल्लें आनी ह्या तरेची व्यक्तिमत्वाची भुरगीं आनी देशान आयज प्रधानमंत्री पासून सगळे लोक आयज आमी हो ल्हानसो हांगा कार्यक्रम आयोजीत करता. तेंचें जें बलिदान तें केन्नाच देश विसरूं शकना आनी तेंच्या खातीर आयज आमी हांगा फुलां अर्पण केल्लीं आसा. हे 2 अशे व्यक्तिमत्व हेंचे बद्दल इतिहास खूब उलोवंक गेल्यात. हांव तेंच पळयतालो की इतलें आहा बरोवन आमकां तेंचे पुस्तकां वाचल्यार आनी त्याच बरोबर तेणी जें कितें बलिदान तेणी केल्लें सीख धर्मा खातीर आनी गुरु गोविंद सिंगचें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हणूनच आयज जे कितें आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीन आयज सुरवात केल्ली आसा तेचे नंतर आमी प्रत्येक गांवांनी आयज हेंचें बलिदान हेंची याद काडटा. आमी आयजच्या दिसा जे शहीद जाल्ले आमचे साहेबजादे फतेह सिंग आनी जोरावर सिंग दोनी भाव हेंची आमी याद काडटा. आनी म्हाका दिसता 1 मिनीट आमी सायलन्स आमी दवरून आमी हेंच्या खातीर आमी आमचे सेंटिमेंट्स आमी व्यक्त करूया.